아, 여기 보세요. 모힛. 모힛 그게. 스리와스타우. 아, 그게 갈라지요. 나르카슈. 파리 죽겠는데 그거. 파레노 아우 치글라. 그때 이제 와서 뭐다 갔다 아니야? 나 first time. 맞다요. 나 다들 그게 안 가려고. 내가 파시 갈다 되게라. 거의 또 아딘 딜라 마길. 게스 라이라 싱아 게라 칸 게라 페인트 만. 그게 아니야 티알라? 아? 어이, 캐누. 나 파레 헬프 하는 거는. 닥터 게라. 어때 거래 갈래? 아? 예? 아예누. 너럭 चतुर्थी म्हळ्यार नरकासुराचो वधाचो दीस. नरकासूर ह्या असुराचो श्रीकृष्णान दिवाळेच्या आदल्या दिसा वध केल्लो. हाचीच याद म्हण दर वर्सा नरकासुराचो वध करून दिवाळी मनयतात. गोंयांत नरकासुराची खूब पोरणी परंपरा आसा. ल्हान व्हड उमेदीन नरकासुराच्यो प्रतिमा करतना गोंयभर मग्न दिसतात. गांवांगांवांनी ल्हान व्हड नरकासुराच्यो प्रतिमा करतना तरणाटे पळोवपाक मेळटा. हालीसराक कांय कडेन नरकासुराच्यो सर्ती जावपाक लागल्यात. काळ बदल्ला. नरकासुराच्या रुपांतय हालींच्या काळांत तरणाट्यांनी बदल केल्ले दिसता. मात इतलें आसलें तरी अजूनय भुरगे दीस राती जागोवन गोंयांत उमेदीन नरकासूर करतात. आरडीएक्स गोवा खातीर पणजेच्यान विलियम रॉड्रिगीस.